घेतल्याशिवाय सोडचे ना. सोडची ना रे, सोडची ना. घेतल्याशिवाय सोडचे ना. सोडची ना रे, सोडची ना. घेतल्याशिवाय सोडचे ना. आमी शेतकऱ्यांच्यो मागण्यो अश्यो आसा, आमचो ऊस जो शेत फॅक्टरी वयता तेजो पेमेंट आमकां फॅक्टरी मार्फत मेळ्ळो आसा आनी गव्हर्मेंटा मार्फत मेळपाचो आसा 1200 रुपया जो आसलो तो. तेज्या खातीर आमी 15 फावटी तरी मिनिस्टरा कडेन गेले, एग्रीकल्चर मिनिस्टरा कडेन गेले, कॉपरेटीव मिनिस्टरा कडेन गेले, सीएमा कडेन गेले. प्रत्येक उतरां आमकां कितें आसता, आयज 8 दिसांनी दिता, 8 दिसांनी दिता, अशें करून आमी पासियेंस काडून रावले. सामकें फिक्स आमकां डेट म्हणजे 18/8/15 ह्या तारखेक गेल्ले आनी तेन्ना आमकां सांगलेलें तुमकां आनी येवपाची गरज आसची ना, तुमकां पेमेंट तुमच्या जाग्यार मेळटलो. दुसरें 8 तारखे आमी गेले, 8 तारखे गेले तीच परिस्थिती आनी एग्रीकल्चर मिनिस्टर कितें जालें, तेंच्या ऑफिसरांक सुद्दां आपोवन काडले, हेंकां शेतकरी आपल्या दारान येवपा जायना आनी तुमी कोणूच येवपाचें ना, तुमचे 10 तारखे पयलीं पेमेंट तुमचो मेळटलो. हांव परत पयर वचून मिनिस्टर मेळ्ळो, ते मिनिस्टरूच मेळना म्हाका, एग्रीकल्चर डायरेक्टर मेळना आनी तेन्ना आयज पसून जी फायल जी टेबलार आसा ती आजून तशीच सुद्दां आनी आयज सांगता आमकां पेमेंट प्रोसेस चालू आसा. ही सगळी आमची शेतकऱ्यांची दिशाभूल जाल्ली केल्ली गेली आसा, पूण आमी कशेंच उबी रावचे ना. जो आमकां पेमेंट आनी आमची चवथ आहा, आतां 2 दिसांनी चवथ आहा, तेन्ना आमकां पेमेंट आमचे गरीब बाबडे भाव आसा तेंचे फक्त उसाचेर आमचे अवलंबून आसा. ज्यांनी बँकेन लोन काडलेलें आसा तांकां अजून बँकवाले ते घरा कडेन तांकां त्रास करता, पेमेंट केन्ना येतलो, पेमेंट केन्ना येतलो. आमी जशें ते आस्वासन दिता तशें आमी तांकां आस्वासन दिता, फटी जाता. पूण आमी म्हाज्या हिसपान तरी आमकां शेतकऱ्यांची पिळवणूक ह्या सरकारान केल्ली आसा. ना जर जायत आयच्या आयज आमकां रिकॉर्ड आतांच्या आतां 2 वरां भितर आमकां कितें कळोवचें. राष्ट्रीय महामार्ग आडयतले म्हणून तुमी ह्या संदर्भात कांयच करूं ना, कांयच करूं ना आनी हें करून तर कांयच फायदो ना. आयज जनरल बॉडी मिटींग आमी सोडून येयल्ली आसा हांगासर, कित्याक जनरल बॉडी मिटिंगेकूच उत्तर कांय ना. सगळ्या शेतकऱ्यांनी ठाम निर्णय आसा हांगासर आडोवचो म्हणून आनी जर आमकां कोणी धरून व्हरता आमी सरळ वयतले. कारण इतलेंच की आज आमगेली जनरल बॉडी मिटींग आसलेली वार्षिक, ती घेवपा खातीर आनी ती शेतकाराले वेगळे प्रश्न सॉल्व करपा खातीर जनरल बॉडी आसली. हो सपोर्ट प्रायस सरकार दिना जाल्ल्या कारणान आमी थंगा ठराव घायलेडेन आसा जनरल बॉडी मिटिंगेक की आमकां जातिले बेगीन चवथ पयलीं सपोर्ट प्रायस दिवचो. तेन्ना सरकारान आजुनूय आमकां मेसेज दिलो ना आनी हो राष्ट्रीय मार्ग बंद करपाचें कारण हें आसा. तेन्ना हांव जातिले बेगीन सरकारा कडेन डिमांड मागता की विदीन 2 आवर्स कोण तरी आमकां धाडचो, एडमिनिस्ट्रेटर जावं संजय मनीचो किंवा गव्हर्मेंटालो कोणी मनीस धाडचो आनी लेखी आमकां दिवचें की 2 दीस उरले चवथीक, तेन्ना आमगेली पळय चवथीचो सण आसा तो आमी दबाज्यान मनोवपाचो. तेका लागून हे पयशे आमकां 2 दीस भितर एकावंटार डेपोजीट करपाक जाय. ना जायत जाल्यार आमी चवथ नंतर तीव्र आंदोलनाची आमची तयारी आसतली. तेन्ना हेजी दखल सरकारान घेवची.